मडगाव रेल्वे स्टेशनार धावत्या रेल्वेत चडटाना निसरोन एकल्याक मरण आयले। पिडेस्त 30 वर्सां पिरायेचो, मूळ ओडिशाचो। ताचे दोनूय पाय मोडले, उपरांत ताका हॉस्पिटलात व्हरताना मरण आयले। आमी आज आसात ते मडगाव रेल्वे स्टेशनाचेर आसात आणि ह्या स्टेशनाचेर जेन्ना ट्रेन येताली त्या ट्रेनीक चडपाक जाय म्हण ओडिशाचो एक जो 30 वर्सांचो एक भुरगो आसा वो चडटा आसतना खंय तरी निसरलो आणि तो ट्रेनी पडोन ते दोन्ही पाय कट जाले आणि तो हॉस्पिटलांत वचता आसतना मडगांवच्या एक्सपायर्ड जालो। ही घडणूक सांगपाची म्हळ्यार आज सकाळी जाली आणि ती म्हळ्यार दुर्दैवी घटना आसा। ही खरेंच असो जो अंत आसा वो कोणाचेर येवचो न्हू म्हण आमी मागतात। ही जावपाक ओडिशाचो जो भुरगो आसा वो कामा खातीर मडगांव आयिल्लो, तो सुद्धा कोण तरी ताका आपयल्लो आणि ज्या टायमार हो भुरगो मडगांव रेल्वे स्टेशनार पावलो त्या टायमार ताणें जो कोण आपयल्लो ताका फोन करपाचो ट्राय केलो, पूण जो कोण आपयलेलो तो फोन घेतना जालो आनी हाणें खुबशे फोन जे आसात त्या भुरग्याक केले, पूण तो आपयलो तो कोण मेळना जालो। म्हणटरे खंय तरी हो निराश जालो आणि परतून आपल्याल्या गांवाक ओडिशा हांगा वचपाक रावतालो। इतल्याक खंय तरी एक ट्रेन जी आसा ही थंय प्लॅटफॉर्म नंबर 6चेर खंय तरी आसली, थांबली, ती सुटपा लागली म्हणून जेन्ना कोण तरी म्हणलें की ही ती ओडिशाक ट्रेन वता, त्या टायमार हो भुरगो जो आसा हो थंयच्यान धांवत गेलो। तेणें त्या रेल्वेच्या हँडलार धरल्या दाराच्या, पूण खंय तरी तागे तो हाती धरलो खरो तेणें, पूण तागे कंट्रोल खंय तरी गेलो आनी तेजे पांय जे आसात हे प्लॅटफॉर्माच्या सायडीक खाची भरले आनीक तेजो दुर्दैवी अंत जालो। हो खंयतरी रोखडेच जे कोंकण रेल्वेचो जो PI आसा राहुल नायक हेणे आपल्या स्टाफाक घेवन थंय पावलो, तांणी त्याचो पंचनाम केलो। रोखडोच तेजी तो जो इंजर्ड पर्सनाक सद्या व्हरपाची ट्राय केली तांणी, पूण तो वाटेर एक्सपायर्ड जालो। सद्याक कोंकण रेल्वे पुलीस मडगांव जे आसात PI जो आसा राहुल नायक हेजे अध्यक्षे खाली जे PSI आसा हे सद्याक इन्व्हेस्टिगेशन करता। आता एकच प्रश्न उरला आणि एक इन्व्हेस्टिगेशन उरला, ते म्हणलें जाल्यार जो कोण फोन घेतना आसलो एका खंय तरी सोदपाचो प्रयत्न जो आसा हे पुलिसांत करतले अशें दिसता। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकर आनी ओमकार देशप्रभू।